मडगांव अजून जायत्या जाणांक सिवरेज कनेक्शनां दिवपाची उरल्यात। मडगांवा खास करून मालभाटात सिवरेज ड्रेनेजींतल्यान कशें कितें सोडटात हाचेर अजूनय उपाय कित्याक मेळना, मडगांवकारांक प्रस्न पडला। मडगांव पालिका मंडळाचे मुखेल अधिकारी गौरी शंकवाळकार हांणी नावेली आनी सायपेत तळ्यात शेतात प्रवेश करपी वादळी उदकाच्या गटारात सांड उदक सोडपा खातीर कारवाय करपा संबंधी जोड बसका घेतली। आमी आमचे परीन हो प्रस्न जाग्यार घालपाचो यत्न करतात, ताणें सांगलें। आता आम्ही पळयता कितलोसो तेंप जालो हे सिवरेज कनेक्शनाचे हें चलता, कनेक्शन दिवपाचे एक्सरसाइज चलता, पण एट द सेम टायम सपोज म्हणटा थंय आमचे हांगा कुचरकर हॉस्पिटल ते जंक्शनाचे सपोज ते पळयलें जो नाला रायट फ्रॉम मालबाट ESI हॉस्पिटल राजेंद्र स्टेडियम ह्या रुटांतल्यान जो येता थंय क्वॉन्टिटी पळयली जाल्यार आज आमी समरां आसा, मार्च पीक ऑफ समर म्हणटा जाता, आनी ह्या टायमार सांग इनकेस खरें सिवरेज कनेक्शन्स इफेक्टीव जाल्ली जाल्यार हे क्वॉन्टिटी रिड्यूस जावपा जाय आशिल्लें ऑर बंद जावपा जाय आशिल्लें फॉर दॅट मॅटर जो फ्लो येता तो सिवेजीचो। पूण हाजेर दाखोवन येता की मडगांव हातून चडशे कनेक्शन अजून जावपा उरल्या। फाटल्या टायमार जेन्ना आमी स्टॅटिस्टिक्स मागिल्ले थंय आमकां दिल्लें की फातोर्डा वाटेन 90% जाला आनी मडगांवच्या वाटेन हार्डली 60%। हें कित्याक तें समजना आमकां, कित्याक इतलें जावना, कित्याक इतलेय फाटी जेन्ना जेन्ना कोर्टाचें कितें येता जाल्यार मडगांवचो आमदार मिटींग आसता, कमिटी आसता, आपूण एक कमिटी म्हण फॉर्म करता आनी तो मॉनिटर करता म्हणटा। पूण इनस्पायट ऑफ दॅट हे नालांतल्यान जे सिवरेज फ्लो जाता, स्पेशली हांव सांगता जो ESI हॉस्पिटलांतल्यान येता त्या नालांतल्यान कित्याक रिड्यूस जायना काय म्हणून। सो रायट फ्रॉम मालबाट आखे एरिया सायड सिवरेज इंटू फ्लो जाता तें सामकें कन्फर्म जाता, बिकॉज एट दीस पॉयंट ऑफ टायम इन मार्च, मिड मार्च, when there are no rains at all, सांगता म्हळ्यार these storm water drains आनी जे नालाज आहा तातूंतल्यान कसलोच फ्लो आसपाक शिरपड नाशिल्लो, ड्राय जावपा जाय आशिल्लें। हायकोर्टान एक पेटिशन आसा जे प्रोफेसर आंतोनियो आल्वारीस म्हणटा तांच्यांनी फायल केल्लें। दिस इज रिगार्डींग सिवरेज कनेक्शन ऑफ मारगांव म्युनिसिपल ज्युरिडिक्शन। हांगासर जी घरां आसा रेजिडेन्शियल आनी कमर्शियल प्रिमायसीस आसा ते थोडे लोक जे आसा तांच्यांनी सिवरेज कनेक्शन घेवना आनी जे आपले जे सिवर आसा ते स्ट्रॉंग वॉटर ड्रेन्स आसा पळय आमच्यो त्या ड्रेन्सांनी ते सोडटा आनी त्यो मागीर सायपे लेकान पावता, थंय त्या लोकांक फार्मींग करपाक मेळना आनी सगळ्यो वॉटर बॉडीज आसा त्यो पोल्यूट जाता। ताका लागून हायकोर्टान एक डिटेल्ड डायरेक्शन्स दिल्ले आनी त्या प्रमाणे आमी एक कमिटी केल्या जातून सिवरेज इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन ताचो रिप्रेझेंटेटिव्ह आनी PWD डिव्हिजन 21 सिवरेज तांचे 2 जाण रिप्रेझेंटेटिव्ह, आमचे सॅनिटरी इन्स्पेक्टर्स, गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे लोक आनी हाचे WRDचे अशें सगळे मिळून आमी एक कोर कमिटी कशी केल्या आनी ती ह्या सिवरेज जे इश्यू आसा ताजेर कशा तरेन डिसिजन घेवपाक शकता हाजेर आमी मिटींग घेवन आमी हाजेर डिसिजन्स घेवपाचे प्रयत्न करता। एक इम्पॉर्टंट आशिल्लें म्हळ्यार आमी एक 287 लोकांक आयडेंटिफाय केल्ले जे नोटिसीस आमी इश्यू केल्ले जे डॉमेस्टीक आनी कमर्शियल सिवरेज हातून ड्रेन्सांनी सोडटाले ते, तांकां आमी नोटिसी इश्यू केल्या, तांचे कडेन आमकां रिप्लाय आयल्या, तो रिप्लाय आमी PWDक धाडला आनी PWDक आमी सांगलां की तुमी अजून इन्स्पेक्ट करून ह्या लोकांक कनेक्शन दिवपाक मेळटा काय मेळना हें पळया आनी आमकां कळया। जर तर तांकां कनेक्शन दिवपाक मेळटा जाल्यार तांकां कनेक्शन दिया, जर तर मेळना जाल्यार मागीर फुडें तातूंत आनी कितें वाट काडपाची हाजेर ह्यो मिटिंगो आमच्यो चालू आसा। तांकां वॉटर कनेक्शन जे जे लोकां कडेन आसा तांकां सिवरेज घेवप हें कंपल्सरी। आतां गव्हर्मेंटान 27 तारखेक एक सर्क्युलर काडला, त्या सर्क्युलरा प्रमाणे तांच्यांनी ज्या ज्या एरियेन सिवरेज आसा त्या त्या एरियेन 100% हाऊस होल्ड्स कमर्शियल आनी डॉमेस्टीक जे आसा पळय तांकां सिवरेज कनेक्शन घेवप हें कंपल्सरी अशें म्हणून काडला। आनी जी गव्हर्मेंटाची PWDची डिव्हिजन 21 आसा जे सिवरेज पळयता तांकां ही जबाबदारी दिल्या की तांच्यांनी सगळे कडेन वचून सिवरेज आसा काय ना हो चेक करप आनी ज्या ज्या जाग्यार सिवरेज आसा त्या त्या जाग्यार लोकांक कंपल्सरी सिवरेज कनेक्शन दिवप असो सर्क्युलर जावन आसा। तातूंत इश्यू कितें आसा, जर तर ज्या जाग्यार सिवरेज कनेक्शनूच ना त्या जाग्यार तांच्यांनी टॅक्नॉलॉजी वेगळी वापरून सिवरेज कनेक्शन्स कशें हाडप हाजेरूय तांच्यांनी कन्सल्टंट अपॉयंट करून विचार करूंक जाय। म्हणून फक्त हायकोर्टान हें पेटिशन आसा म्हणून हें हांव म्हाका जबाबदारी दिल्या कारणान हांव हें सगळें मॉनिटर करता आनी तांकां कितें कितें डायरेक्शन्स जे दिता ते हांव हायकोर्टाक मागीर रिपोर्ट करता। गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार आनी ओमकार देशप्रभू।